वास्कोतल्या कोळसो प्रदूषणाच्या प्रश्नाचेर हुस्को वाडत आसा। हे समस्येचेर आळाबंद हाडपा खातीर सरकार प्रभावी उपाय काडपाक अपेक्षीत आसला असो आरोप काँग्रेस फुडाऱ्यांनी केलो। मुरगांव बंदर प्राधिकरणाक मेकळीक दिल्या ताका लागून पर्यावरण प्रदूषण चालू आसा। देखून मुरगांवांतल्या रहिवाशांच्या भलायकेचेर आनी दिसपट्ट्या जिणेचेर परिणाम जायत आसा असो दावो तांणी ह्या वेळार केलो। कोलाचे इश्यू आसा, आयज कोलाचे इश्यू टोटल कितें जाल्यार कॉलेप्स करून उडयला आमचे एमएलएन आनी कावन्सिलरान। सो आतां हांव तुमकां सांगपाक पळयता की एक 1.5 म्हयने 2 म्हयने पयलीं 3 टीम रेडी जाल्ले, ए टीम, बी टीम आनी सी टीम। आनी ए टिमाचो कॅप्टन आसलो मिलिंद विथ कावन्सिलर्स आनी लोकल्स आनी एक्टिविस्ट एनजीओस। सो ते इश्यू घेतलेलो कितें बाबा कोलाचो वास येता, पोल्युशन जाता, बट कोण एगेन्स्ट कोल उलोवना। सो हांव आतां मिलिंदाक सांगपाक पळयता, मिलिंद तूं फर्स्ट टर्म एमएलए आसलो तेन्ना तुका कोलाचे वास येवं ना, तेन्ना कोल पोल्युशन जावं ना। मागीर तूं 2 टर्म मिनिस्टर जालो अलॉंग विथ द पॅनल, कावन्सिलर पॅनल, तेन्ना तुमकां आवाज येवना। सडनली तुमचे एक कितें जाता, इलेक्शन टायम पावले आनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शन लागीं पावल्या, तुमकां सडनली कोलाचे वास येवपाक लागले, पब्लिकाचे तुमी चिंतपाक लागले, हे कशें? तेन्ना तूं खंय आसलो? तेन्ना तुवें कितें प्रोटेस्ट करूं ना? केन्ना तुवें कावन्सिलराक भायर कित्याक काडूं ना? आज तूं एक करता, इट्स टोटल ऑन द पॉलिटिकल एजेंडा, इलेक्शन लागीं पावलो म्हणून। आनी तुजी एज टीम कावन्सिलर तेन्ना संकल्पान कॉल केल्लो की बाबा आमी या एमपी चेअरमॅना कडेन बसया आनी उलया। सो तुजे 8 कावन्सिलरान बायपास करून ते एमपी चेअरमॅना कडेन गेल्ले आनी थिंगा कॉफी पिले, चेअरमॅनाक खांद्यार हात घातले, तुमी खूश जावना। आनी पब्लिकाक कितें सांगले ना, आमकां चेअरमॅन सांगला 15 पॉयंट प्रोग्राम दिता आनी कोलाचे इश्यू कंप्लीट काबार करता। सो ते 15 दिसांसून आयज 1.5 वर्सां जाले, अजून पर्यंत तुमचे कांयच एजेंडा भायर येवना। सो म्हाका दिसता तुमी फक्त गेल्ले कित्याक बॅगांक लागून, बाबा हे इश्यू करपाचे आनी एमपीटी ना, जिंदालान ना, अडानी ना, आमकां कितें तरी दिवपा जाय। सो हे जाले। द नेक्स्ट डे संकल्प आपल्या टिमान घेवन गेट नंबर 3 कडेन, आनी ओ टीम टोटली बीजेपी टीम आसले, कार्यकर्ता, थोडे कावन्सिलर आनी लोकल। आनी एक गेटी कडेन जावन आमकां कांय नाका, आमकां पोल्युशन नाका, आमकां कोल, सडनली एकट्यान कोण आमकां कोल नाका म्हणलें पळय, तेन्ना एकट्यान दीपक गौरीशन सांगले हे कोलाची आवाज करनाका, आमकां फक्त पोल्युशन आनी वास येता ते बंद जावपाक जाय। आनी तितून दीपक लीड संकल्प तूं सांग, ते भितर घालून आमी गेट मोडून भितर व्हरया आनी कोल बंद करया। हांव ऑन रिकॉर्ड आसा, ऑन व्हिडिओ आसा, हांव फक्त बंडल मारना। आनी सडनली थिंगासून दीपकाचे आनी एक वॉयस येता, संकल्प तूं सांग, आमी रेझोल्युशन घेता आनी रेझोल्युशन घेवन एक कोल बंद करया। दीपक तुजी एव्हरी टाइम फक्त रेझोल्युशनाची उत्तर येता आनी कांयच येना। खुबशे जाणांनी सांगले की कोल हो सिरियस इश्यू आसा आनी जे एनवायरमेंट पिड्ड्यार करता, आनी तेका लागून दिसलें की आयज आमकां प्रेस घेवपाक जाय। आनी आमचे नजीर बाबाचे खुबशे पॉयंट्स आसलेले। म्हाका सांगून दिसता जेन्ना 2015 हांव चेअरपर्सन जालो आनी तुमी प्रेस भावांनी म्हाका क्वेश्चन केल्लो, म्हाका दिसता विक्रम आसतलो, तो हांव मुद्दम पळयतालो। हांव चेअरार बसतात तुमी आमकां क्वेश्चन केल्लो म्हाका, तुजी प्रायोरिटी कितें आसतली वास्को खातीर? आनी हांवें सांगलेलें कोल नाका आमकां, आनी खंय तरी तेजेर रेझोल्युशनूय घेवन हांवें कलेक्टराक धाडलेलें। पूण ट्रिपल इंजीन म्हणटा पळय, हेच ट्रिपल इंजीन जे लोकांक नाका पळय ते करतात। जे कोल हो हांव म्हणटा सारको डेंजरस, सगळें स्क्रॅप कोल तो वास्कोन येता, तेच्या जाग्यार खुबसो ग्रीन, हांव म्हणटा ग्रीन पोर्ट करा तुमी, हांगासर कंटेनर पोर्ट करा, जायना करपाक जाता, फक्त इच्छा जाय। हितूर कोळशान लोकांक मारून उडयतात। हांव म्हणटा कॅझिनो हाडा, आमी परवडटा कॅझिनो, इन्कम येतलो, पूण आमचे हेल्थ
खंय तरी उरतलें अश्यो लोकांचे सजेशन्स लोक सांगता जेन्ना कोविडाचो टायम येयलो खूब लोक मरण पावले वास्कोन मॅक्झिमम इवन हांवूय आसलोलो हांव 15 दीस हॉस्पिटलान आसलोलो आनी देवाच्या कृपेन आमी सेव जाले आनी उरले पूण खुबशे जाण आमचो पाश्कोल बाब आमचो कावन्सिलर खंय तरी तेका ते हे जावंक ना आनी तो मरण पावलो खरेंच वायट दिसता की खुबशे लोक कित्याक लोक मरण पावले कोला खातीर. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर.